देव बरो दिसतो आमकां सुमेस्तांक दोळ्यांक दोळो दांताक दांत हे सकड ह्या संवसाराचे नियम वय थंयसर आसल्या लोकांचे नियम आमचे नियम ते जावन आसा कुडीच्या सैमात आयिल्ले नियम जावन आसा आदामच्या सैमातावन आयिल्ले नियम जावन आसा वय ते देवातावन आयला म्हणून आमी सूख समजून जियोवन आसा पूण देवान दिल्ल्या नियमांत ते ना बगर मनशान दोळ्याक दोळो म्हणटा आसतना तुजो दोळो कोणेय दुखयल्यार आनेकल्याचो दोळो काड थंयसर दांत थंयसर फारीकपण काणये हे सकड कुडीतावन आयिल्ले नियम जावन आसा पूण देवाच्या सैमाचे जेजू क्रिस्ताचे नियम जावन आसा आमी एकामेकाचो मोग करचो वय एका पोल्याक जर तर एकल्यान मारल्यार आनीक पोलो दाखय आनी ताका बक्षी हे सकड जेजू क्रिस्ताचे नियम जेजू क्रिस्ताच्या कुडींत आसचे नियम वय नव्या दुसऱ्या आदामाचे ते नियम आनी ते नियम वत्तायेचे न्ही बगर कुरपेचे ते जावन आसा ह्या संवसारांत ह्या कुडींत आमी जियेत आसतना कुरपेंत जियोंक जायना बगर केदाळा जेजू क्रिस्ता थंय बाबार्थ दवरून जेजू क्रिस्ताच्या आत्म्याक आमी घेतला आनी ती कुरपा आमचे भितर आमी नेसल्या या मातयेच्या सैमांत या मातयेच्या कुडयेक मातयेंतावन आयल्याय मनशां मातयेक तूं धुळीतूं वेताय वय धूळ जावन आसच्या ह्या कुडी भितर देवान एक माणीक दवरला आनी ते माणीक दुसरे खंयचेय न्ही बगर पवित्र आत्मो जावन आसा जो कोणी पवित्र आत्म्याक घेता ताका ती कृपा लाभता आनी ही कृपा ह्या संवसारांत जेजू क्रिस्ताक परगट करूंक जे देवान आमकां पाठयल्या आनी जेजू क्रिस्त म्हणटा आमकां वय ही कृपा तुवें जोडल्याय ती व्यर्थ जावन वयची न्हय म्हणटा वय व्यर्थपणी जियोंक आमकां आपोवना बगर देवाच्या महिमे खातीर जशें जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत बापाच्या महिमे खातीर जियेलो आनी बापा खातीर जियेलो सोडवणे पासून जियेलो तशेंच आमी ह्या संवसारांत जेजू क्रिस्ताच्या आत्म्याक घेतिल्ल्यानी ह्या कृपेंत बोगसाणाचें जिवीत सस्नीक जिविताचें जिवीत आनी कश्टां नश्टांचें जिवीत जियोंक आसा शुभ वार्ते खातीर तगतणी सोंसूंक आसा पूण ही कृपा आसले वरवीं मात्र हें करूंक साध्य ही कृपा जर तर देवान आमकां जोड दिवं नासली जाल्यार हें फकत देणें जावन आसा जेजू क्रिस्त थंय बावार्थ दवरून शुभ वार्ता आयकून बावार्थ दवरून सस्नीक जिवीत वय नव्यान जल्मचें भाग आमकां फावो केला आनी ही कृपा आसले वरवीं मात्र आमकां ताच्या महिमे खातीर जियोंक साध्य जाता आज जेजू आमकां आपोवणें दिता असलें जिवीत जियोंक जेजू क्रिस्तान तोंडान मात्र सांगूना बगर ताणें तें करून दाखयलें वय जेजू क्रिस्त केदाळ आमच्या भितर येता आदांचें सैम आमचे तावन तो काडून उडयता मात्र न्हय पोरनें तें गेलें नवें आमकां तो नेसयता आनी ताच्या राजवटके खातीर आमकां तो तयार करता आनी ताची महिमा आमच्या कुडींतावन परगट जाता आमेन.